नमस्कार, हांव ब्रांको तुमकां हेरल्ड टीव्हीच्या खबरापत्राक येवकार दितां. अंजुणाचे पुलिसेन बीजेपी पक्षाची फुडारी आनी कलाकार सोनाली फोगटाक सोयंबा बायले मरण आयले म्हूण केस नोंद केली. पूण तिच्या गुच्छांनी ते मांडून घेवंक ना. त्या बदलेक तिच्या मरणा फाटल्यान कोणाचो तर हात आसा म्हूण तांणी दुबाव उक्तायला आनी तिच्या मोड्याचें पोस्टमॉर्टम करचे पयलीं FIR नोंद करूंक मागलां. सोनाली सांगाता तिच्यो खासगी कारभारी सुधीर संगवान आनी तिचो इश्ट सुखविंदर सिंग जे दोगूय तिच्या सांगाता आसले तांणीच तिका स्लो पॉयझन दिवन तिचो खून केला असो तांणी आरोप केला. सुरवातेक चवकशी केल्या त्या प्रमाणे तिका काळजाचो आताक येवन ती मेल्या अशें दाखयता. पूण DGP ते विशीं चवकशी करतलो म्हूण मुखेलमंत्री प्रमोद सावंतान सांगलें. Meanwhile, the family of Sonali Fogart also informed that the theft was reported at the actor's Hisar farmhouse, where unknown persons allegedly stole a mobile, laptop, and hard disk. काल म्हाका कळना फुडें DGP कडेन हांव स्वता उलयलो आनी DGPक सांगलां की तुवें थॉरो इन्वेस्टिगेशन करचें. ताजो पोस्टमॉर्टम करपा खातीर गेला. पोस्टमॉर्टमचो रिपोर्टूय कदाचित DGPक मेळ्ळा आसतलो, पण DGPचे म्हणण्यानुसार आनी डॉक्टर्सांच्या हेज्यानुसार हांव DGP कडेन उलयलो. प्रिलिमिनरी तरी इट लुक्स लायक अटैक, कार्डियक अरेस्ट नहीं होती तो हम पोस्टमार्टम नहीं करवाते. वो वेकेशन पे यहाँ पे आए थे या किसी फिल्म की शूटिंग के लिए वहाँ पे? वो प्री प्लान था. मेरी बात हुई थी मेरी बहन सोनाली फोगाट से, तो उन्होंने बताया कि मैं चंडीगढ़ में हूँ और यहाँ जैसे ही कोई काम के लिए गए थे पार्टी के, और जैसे ही काम ख़त्म होगा मैं हिसार आऊँगी. ऐसा हमारे संज्ञान में बिल्कुल नहीं था कि वो गोवा चले जाएंगे. गोवा का एकदम अचानक कोई कार्यक्रम बना, हमें इसके बारे में कोई जानकारी नहीं थी. DGP साहब से जसवंत संधू जी हैं, उनसे बात हुई थी. उन्होंने कहा है कि हम कर रहे हैं, लेकिन जो कोऑपरेट मिलना चाहिए वो मिल नहीं रहा है. इन्वेस्टिगेशन अभी तक कुछ शुरू नहीं हुई है. अगर इन्वेस्टिगेशन शुरू होती तो अब तक हमारी बहन का पोस्टमार्टम मेडिकल हो जाता और हम यहाँ से रवाना हो जाते, लेकिन ऐसा कुछ नहीं हुआ है. पोस्टमार्टम के बारे में पुलिस ने अभी क्या कहा कि आज करेंगे करके? अगर कार्रवाई ऐसी ही चलती रही, अगर हमारी FIR भी दर्ज नहीं हुई तो हमें यहाँ के पोस्टमार्टम से हमें संतुष्ट नहीं है हम, और हम हमारी बहन सोनाली फोगाट का पोस्टमार्टम दिल्ली एम्स या जयपुर एम्स में करवाएंगे. जो अपराधी हैं वो फिलहाल पुलिस की गिरफ्त में भी है और नहीं भी है. वो आराम से बैठे हैं, अपने फ़ोन यूज़ कर रहे हैं और उनको कोई परेशानी नहीं है. मैं कल शाम 8 बजे यहाँ आया, तब से मैं परेशान हूँ. अंजुना पुलिस स्टेशन और मैंने यहाँ एक मेरा रिटर्न में एक शिकायत दी है, और इसके ऊपर अभी भी मैं 3 घंटे से ये लेके खड़ा हूँ. इसके ऊपर कोई कार्रवाई नहीं हुई है, FIR दर्ज नहीं हुई है, और यहाँ कहते हैं कि पोस्टमार्टम पहले करेंगे और आपकी FIR इसके बाद में दर्ज करेंगे. आप लोगों ने जो CBI को इन्वेस्टिगेशन करने के लिए बोला है, उसके ऊपर क्या डाउट है? प्रार्थना है सभी से और मेरी मांग है कि इसकी CBI जांच हो और मेरी बहन को इंसाफ मिल सके. इस पे आरोपी शक किस पे है आपको? शक नहीं, पूरा यकीन है जी. एक सुधीर सांगवान है, उनका PA, और दूसरा सुखविंदर सिंह है. लेकिन आपको क्यों लगता है उन्होंने किया होगा ऐसा? काफ़ी दिन से ये इनकी प्लानिंग चल रही थी और हम समझ नहीं पा रहे. लेकिन जिस दिन मर्डर हुआ उस रात पहले मेरी बहन सोनाली फोगाट की अपनी सिस्टर्स के साथ बात हुई, मेरे साथ बात हुई, अपनी माताजी के साथ में बात हुई, और उनके जीजा अमन पूनिया जी के साथ में बात हुई. उन बातों से हमें बिल्कुल स्पष्ट हो गया था कि हमारी बहन बड़ी मुसीबत में है और उसके साथ कभी भी कुछ भी हो सकता है. उसने क्या बोला आपको? वो सारा हमने रिटर्न में वो बिल्कुल डरी हुई थी, और इसमें रिटर्न में मैंने सब कुछ दे दिया है वो. और हमने तो उस टाइम उसको यही कहा कि तुम इस बंदे से थोड़ा दूरी बनाए रखो और कल सुबह अपने हिसार अपने स्थान पर वापस आओ. इसके ऊपर कार्रवाई हम पुलिस कार्रवाई कराएंगे. पुलिस वालों ने अभी तक किसी को अरेस्ट नहीं किया? ऐसा कुछ हुआ ही नहीं. रात को उसका मर्डर कर दिया गया, और फिलहाल गोवा जो पुलिस प्रशासन है वो सुस्त है और हमारे साथ हमारा कोऑपरेट नहीं कर रहे. आप हायर अथॉरिटी के पास जाएंगे? बिल्कुल जाएंगे जी. हम मोदी जी के पास भी और हमारी बहन सोनाली फोगाट एक BJP की वरिष्ठ
नेता कार्यकर्ता थी और अपनी पार्टी के प्रति पूरी समर्पित थी। 15 साल से सेवा तो मेरी प्रार्थना है सभी बीजेपी के कार्यकर्ताओं से और उनके वरिष्ठ नेताओं से कि मेरी मदद की जाए और मेरी बहन सोनाली फोगाट को इंसाफ मिल सके। बिल्कुल डराया गया था, वो डरी हुई थी, सहमी हुई थी और उसने बोला कि मुझे खाने में कुछ दिया गया है जिससे मेरे हाथ पैर सुन्न हो जा रहे हैं और मेरे हाथ पैर काम करना छोड़ रहे हैं, जिससे उसको बेचैनी और घबराहट हो रही थी। Ashmita Polji, Prakash Gadekar and Prasad Polji for Herald TV. जमीन लुटल्या ते विशीं जी चौकशी चलता ते विशीं मुखेल मंत्री प्रमोद सावंताक प्रश्न विचारल्यार तो फकत एकूच जाप दिता, चौकशी चालू आसा। जमीन लुटल्या ते विशीं स्पेशल इन्व्हेस्टिगेशन टिमीचे चौकशे विशीं आपूण वेगळी पत्रकार परिशद घेतलो म्हूण ताणें भास दिलोली। बार्देसच्या मामलातदारा आड FIR घाल्या आसतना लेगीत ताका कित्याक सस्पेंड करूंक ना आनी पुलिसांनी ताका अजुनूय कित्याक धरूंक ना असो मुखेलमंत्र्याक प्रश्न विचारलो तेन्ना परतूय ताणें तीच जाप दिली, चौकशी चालू आसा। जमनी लुटूंक राजकीय मनशांचो हात आसा अशें ताका विचारतोच परतूय ताणें तीच जाप दिली, चौकशी चालू आसा। In that land grabbing, Bardesh मामलेदार आखा हे केला आणि so far no action has been taken against him. Suspend करून आता जे FIR has been registered. Investigation is going on. FIR is not been. Investigation is going on. So any update on SIT? The few names of politicians were coming. Yeah, some names of SIT चे तुमका डिटेलान ताची जे आपण की 2 दिसांच्या मध्ये सेपरेट प्रेस कॉन्फरन्स घेतली। सगुन गावडे for Herald. तूर दाळीचे केशी विशीं उलोवन बेसरमाय सोसून घेवचे नात म्हूण मुखेलमंत्री प्रमोद सावंतान सांगलें। गुदावांनी सद्याक तपासणी चलता। तूर दाळ पिड्ड्यार जावं गुदावांची परिस्थिती जबाबदार न्हय, ती दाळ वापरूंक जाय आसलेल्या वेळा मदें वापरूंक ना देखून पिड्ड्यार जाल्या आनी जे अधिकारी हातूंत आस्पावलोले आसात तांकां जबाबदार थारायतले अशें मुखेलमंत्र्यान फुडें सांगलें। परत एकदा सांगता, अशा पद्धतीचे निग्लिजन्स सरकारा कडल्यान खपून घेवचे वयचे ना। अशा पद्धतीचो जो ऑफिसर कोण निग्लिजन्स करता ताचेर कडक एक्शन घेतली वयची। फायल एक्सपर्टायट करपाक लायला, आमचो सेक्रेटरी तेजेर वर्किंग करता, तेणी सगळे गुदांव वचून चेक केले आनी अशा भाशेन जर आनी कितें जर आयटम्स मेळत आसत जाल्यार स्ट्रिक्टली एक्शन घेतली वयची। गुदांव गूड कंडिशनान ना म्हणून वेस्टेज जावपाक शकना। चड दीस थंय जर स्टोर जावन उरली न्ही रे, गुदावाची कदाचित एखाद्या दुसऱ्या गुदावाची कंडिशन कितें आसूंक शकता, बट दॅट इज नॉट द रिजन। आमी तो एक्सेस म्हणजे ते तितक्या दिसा भितर युटिलायज करपाक जाय, तेच्या भितर चड दीस उरत जाल्यार जावपाक शकता। last year when it was auction, why it was not I don't know very report मारला। So any update on SIT? payment in Germany. Any update on टीचरचं पेमेंट जाता हे करपाक So any update on SIT? The few names of politicians were coming. Yeah, some names of SIT चे तुमका डिटेलान ताची जे आपण की 2 दिसांच्या मध्ये सेपरेट प्रेस कॉन्फरन्स घेतली। सगुन गावडे for Herald TV. गिड्डोली बेकायद्यान रेंव काडटात म्हूण खबर मेळटोच टीम हेरल्ड आनी हेरल्ड टीव्हीन त्या जाग्यार पोरशीं वचून खरेंच कायद्या आड रेंव काडटात वो ना तें सोदून काडपाचो यत्न केलो। जरूय पुलीस पारो करूंक भोंवतात त्या जाग्यांचेर बेकायद्यान रेंव काडिनात, तरूय आसतना भितरल्या खांचींनी दुबाव विरेत कायद्या आड वचून रेंव काडटात म्हूण खुणां दिसल्यो। रातच्या वेळार रेंव काडूंक व्हडलीं मेशिनां वापरतात आनी रेंवेचो धंदो करप्यां आनी खात्यां मदीं भितरल्यान संबंद आसा आनी ह्या सगल्याक लागून भोंवतणच्या झाडां पेडांक आनी जिवांक मार बसता म्हूण गिड्डोलचे पंचायतीन डिरेक्टर ऑफ मायन्स आनी कॅप्टन ऑफ पोर्ट्साक चिटी बरयल्यात। सँड मायनिंग चलता म्हणटा ते सँड मायनिंग चलता ते आमचे पाटी हांव सारकें सांगून येना कितें तें सँड मायनिंग ते ऑथॉरिटी सांगतले। हिंगा हें जाता डंप जाता आनी हिंगसा वत्ताय हें कट्टा। आतां ते हिंग काडटाय खंय काडटाय तें म्हाका खबर ना। तांकां सांगलें आतां एसे बायडल चेअरमॅन आयज देखून मुखाडे कोणें लेटर दिलें ना आनी दिलें जाल्यार आमी एक्शन घेता आमी तेंकां खबर आसा। आतां तेणें कंप्लेन करता सारकें सर्वे नंबर घालून कंप्लेन करपा जाय। कुर्तरे म्हणटाय ते ही कुट्टरे काडलो म्हाका दिस पडना, ते म्हणटाय पाम घालून काडटाय हें काडटाय तें कोणें जाल्यार चोवपा जाय खंयसान काडटाय ते। आतां रिवर मुखार उरलो 150 मिटर भायर आहा रिवर
ते नौकांत हें पडना ते सगळे मॅनग्रोव जाले. पयलीं थिंग शेत रोयताले, तेका 40 शेतकार आहाय, तितून आनी 30 शेतकार आहाय. आतां तें हें जालां पडना आहा, तें तर सारकोन ते सगळे रोयताय मुखार सरताय जाल्यार तें बरें आहा. तेदो मागीर हें जावपा ना. बट लोकल्सांनी केन्ना ते न्ही लोकल तें सांग लोकल्स कोत्ताय न्ही कोत्ताय मागीर जाता कितें हिंगा आमी प्रोडक्ट कित्याक कोत्ताले लायव्हलीहूड आहा म्हणून तुमी हातीन बातीन काडटाय तशें सारकें डिस्ट्रॉय करून काडपा जायना. पूण तेंकडे हांव इचारलें जायत पळय ते कितें म्हणटाय आमी हिंगा डिस्ट्रॉय कोन्नाय हिंगा काडनाय म्हणटाय ते खंयसान हाडटाय दुसरे कडेन सांग. पूण दुसरे कडेन डिस्ट्रॉय पूण ते गांव आहाय तेणी करपा जाय खंय सारकें डिस्ट्रॉय जाता थिंगा. दुसरे तेणी बोट्यो घाताय ते तेंगे कॅप्टन पोर्ट्स या तेणी लायसन्स दिलाय म्हणटाय. हे बोटींग एका वाड्या लायसन्स कोण दिता आमी दिनाय तेच दिताय ऑथॉरिटी आनी पे येयलो सगळे आमचे घालताय. काय लोकल्स आमगे लोकल्स आहाय आनी पुलिसांकूय फोन म्हळ्यार म्हणटाय पुलीस रिस्पॉन्सिबिलिटी घेयनाय आमगे रिस्पॉन्सिबिलिटी न्ही म्हणटाय. ही कोस्टल पुलिसागे कोस्टल पुलीस वो दुसऱ्या डिपार्टमेंट्स एंड जिओलॉजी तेंक कॉन्टेक्ट मागीर तेंक देखून थ्रू हांव पंचायत हांवें एक लेटर केलोलें चीफ मिनिस्टरा सीसी कोन रेल्वेज आनी रेल्वे ब्रिजा पोंदा थिंग ते काटाय तेंक देखून हांवें सांगलोलें. पण तेजे कोणें एक्शन तेजे कोणाकले कांय एक्शन मागीर तेणी घेयल ना. तेका लागून म्हाका दिसता जायते नॅक्सस आहा पॉलिटिशियनूय तेंक प्रोटेक्ट कोत्ताय जायते कडेन. आतां कुडतोरी देखून तो एकलो पॉलिटिशियन ताका पयलीं एकलो पॉलिटिशियन म्हणजे तेंकां बॅकअप आसता. तेका लागून एक पाटू हेल्पलेस जाता. मँग्रुव्स आहाय ते उंटायत रावताय ते दिसान दिसा मँग्रुव्स क्लियर कोत्ताय मागीर मेशिनरी सेटअप करपा जाय म्हूण तेका लागून ते मँग्रुव्सूय काबार केलो आहा तेणी जायते. आनी सगळे एक माड तुमी चोयलो जाल्यार तो वयर सुके जमनीचे आसपास जाल्लो आतां 3-4 मिटर उदकां भितर आहाय माड. असो परिस्थिती जालो आमगे गिर्दोलीं चांदोर कुडतोरी आनी सरावंडींग एरियास पंचवाडी चिरोडा. एक म्हणतो इशू म्हणतो हेजो सँड मायनींग तेजी एक्शन घेवपा जाय. कोण सँड काडाय ते सगळे न्हंय काबार केलो आहाय सो धुवन गेलो आहाय तेजी एक्शन घेवपा जाय. तो सगळे ते न्हंय बांद बी सो धुवन गेलो आहाय ते माड बी सगळें गेलो आहाय तेचे अजून तांणी कितें एक्शन घेतलेलें तेजे आज चोया मुखार कितें ते ऑलरेडी कोर्ट कोर्टान डिसायड ते आमच्या कोर्टाचेर चुकपा पडलें. पूण पंचायत लेवलाचेर तुमी कितें आनी इशू घेतले ते आतां आमी न्ही येयले न्ही आज चुपा उलोवपा ते पयले घेतले जाय गेल्ले. क्लिंटन डिसूजा and Marcos Gonçalves for Herald TV. बुधवारा दीस जालोले मंत्रिमंडळाचे जमातींत शेकांची लायसेन्सां आनीक एका वर्साचो काळ दिवन वाडयल्यांत. मंत्रिमंडळाची जमात जातूच मुखेलमंत्री प्रमोद सावंतान ही खबर परगट केली. लायसेन्सां दिलोल्या शेकांच्या दोनयाक फाटल्या 2 वर्सांनी कोविडाचे परिस्थितीक लागून गिरायक नासून धंद्याक मार बसला. ताका लागून लायसेन्साचो काळ आनीक एका वर्सा खातीर वाडयलो म्हणून ट्युरिझमाचो मंत्री रोहन कावटेन सांगलें. तांच्यान आपणाचो धंदो सप्टेंबरांत सुरू करूंक जाता अशें ताणें फुडें सांगलें. नॉर्मली लास्ट 3 वर्सां द पॉलिसी विच वॉज देर फॉर अ पिरियड ऑफ 3 years ते ह्या वर्सा सोंपताले. 3 वर्सान 2 वर्सां कोविडाची गेली आनी 1 वर्स तांकां चलोवंक मेळ्ळें. सो खूब जाणांचे आशिल्ले थोड्या आमदारांचे तशेंच लोकांची एक मागणी आशिल्ली वीच केम अप ड्युरींग असेंब्ली ऑल्सो की तांकां 2 वर्सां तरी एक्सटेंड करून दिवचें म्हणून. मुख्यमंत्र्या कडेन उलयतकर ऑन अ कंपॅशनेट वे वी हॅव डिसायडेड टू गिव देम अ एक्सटेंशन ऑफ 1 year. सो सेम टर्म्स एंड कंडिशन्साचेर आनी 1 वर्स तांकां एक्सटेंशन दिलें जाल्यार 3 वर्सांतली 2 वर्सां तांकां समज वेवसाय करूंक मेळूना धंदो करूंक मेळूना 1 वर्स करूंक मेळ्ळें जाल्यार आनी 1 वर्स करचें म्हणून की देर इज अ कॉस्ट ऑफ शेक बाकीचें काडप घालप बाकीचे सगळे जे आसा वेवसाय ताजे कडेन तांकां मदत जातली म्हणून. द फी स्ट्रक्चर अदर थिंग्स हॅव बीन अलायन्ड एंड गिवन टू देम फॉर एक्सटेंशन ऑफ 1 year. सो सिजन सुरू जावच्या पयलीं आय थिंक वी वील बी रेडी टू कॅटर टू द रिक्वायरमेंट्स ऑफ द टुरिस्ट इन टर्म्स ऑफ शेक पॉलिसी जी नॉर्मली अदरवायज डिले जाता म्हणून लोकांचो बोवाळ आसतालो. आज सेम टर्म्स एंड कंडिशन्साचेर इट हॅज बीन रिन्यूड एंड ऑन दॅट बेज ऑफ रिन्युअल थिंग्स वील गो आउट सो दॅट पीपल कॅन the same people can go for extended period of 1 year paying the new prescribed fees. ऑप्शन जर जातलें फुडल्या वर्सा करतले न्यू ऑप्शन फुडल्या वर्सांनी ह्या वर्सांत आमी ताका 3 वर्सां आशिल्लीं 3 वर्सां आमी समजून घेवपाक जाय. लोकांची कळ आमकां कळटा की सगळे खूब जाण रावल्या नवे लॉट येतले बाकीचे येतले आमकां कळटा पूण ज्यांनी घाले आनी इन्वेस्ट केले तांकां चलोवंक मेळूना न्ही. तांकां एक वाटेन 50% जरी बेनिफीट दिली देर इज अ लॉट ऑफ कॉस्ट इनवॉल्व. ताचे खातीर समज वी हॅव टू बी वी कॅनॉट टेक इट फॉर एडिशनल पिरियड ऑफ 2 years.
पूण 1 वर्सान एक घेवची म्हणून ताजें डिसिजन घेतिल्लें आसा आनी 1 वर्साक एक्स्ट्रा जे एडिशन मेळटलें ऑन सेम टर्म्स एंड कंडिशन्स विथ अ रिवायज फी स्ट्रक्चर ते तांकां करूंक मेळटलें. सो स्टार्टींग ऑफ शेक्स in terms of this in September itself we can start giving them the permissions for the next year. So allotment bhi काय असते ना ono allotment bhi काय असते ना same terms and conditions acheruch this will be moved ahead. Clinton D'Souza for Herald TV. अटल सेतू पुलाची ओडचोण PWD मंत्री निलेश काब्रालाच्या मंत्रीपदाचे बसकेक कांटो जावन परत तोपताना दिसता. ह्या पुलाचेर जे खड्डे आसात ते भायल्या वातावरणाक लागून जाल्यात आनी कंत्रादोर ती ओडचोण सुटावे करतले अशें मंत्री निलेश काब्रालान सांगलें. पुला खातीर डिफेक्ट लायबिलिटीचो काळ आसा तो 4 वर्सांचो. रस्त्याक बेतो घाल्यार खड्ड्यांची ओडचोण सदां खातीर सुटावी जातली अशें ताणें म्हळें. जुवारी पुलाचे शेवटाचें काम ऑगस्टाचे 30 वेर पर्यंत सोंपतलें अशें ताणें सांगलें. अटल सेतूक जे मास्किंग जे एक लेयर घातलो ताका लागून ते आमचे टार उडोन आसा. सो वेदर इट इज बिकॉज ऑफ अ क्लायमेटीक कंडिशन बिकॉज ऑल दीस टायप ऑफ थिंग्स अदर प्लेसीस इट इज सक्सिडेड गोंयान मे बी बिकॉज ऑफ अ डिफरंट रिजन. सो नाव दे वील फायंड अ सोल्युशन आनी इट विल नॉट हॅपन बिकॉज इट इज जस्ट बिकॉज ऑफ दॅट एक मास्किंग लेयर घातलो म्हणून ताका ते टार ताजे उरनालो. सोल्युशन एकदा जालें काय मागीर PWD हँडओव्हर घेतले काय ना PWD त्यांचे डिफेक्ट लायबिलिटी पिरियड आसा 4 वर्साची. सो आयदर दे हँड ओवर द ब्रिज विथ द डिफेक्ट लायबिलिटी पिरियड अलॉंग विथ द कॉन्ट्रॅक्टर ऑर आफ्टर द डिफेक्ट लायबिलिटी पिरियड दे वील हँड ओवर टू द PWD. ऑटोमॅटिक येता ना दे हॅव टू हँड ओवर ऑटोमॅटीक जायना. ड्रॉइंग्स दिवपाक जाय सगळें दिवपाक जाय स्पेसिफिकेशन दिवपाक जाय मेंटेन करपाक जाय. खुबश्यो गोश्टी GSRTC करून 4थी नंतर हांवें सीएमाक आतां सांगलां की 4थी नंतर GSRTCन कंप्लीट केल्ल्यो बिल्डिंगां PWD हँड ओवर करपाक जाय फॉर मेंटेनन्स. असल्यो गोश्टी खुबश्यो जातल्यो आनी जाताय. ते हँडओवर टेक ओवर जायना. हँडओवर म्हणजे एक लेटर केलें जायना. तेजे इन्क्लुडींग तेजे बाबा सगळो एकदम मसाला म्हणजे इन द सेन्स बिल्डिंगा भितर प्लॅन्स बिल्डिंग इक्विपमेंट ब्लू प्रिंट बिल्डिंगान दितले पूण ते इक्विपमेंट घातले तेजो ब्लू प्रिंट दिवपाक सगळ्याचे दिवन ते प्रॉपर हँडओवर टेक ओवर जावपाक जाय सगळी बिल्डिंगाची. सो तो प्रोसेस आफ्टर 4 सीएमान सांगला आमी बसून करून घेया म्हणून सगळ्यो गोश्टी फुडें वयतल्यो. रिगार्ड्स टू रोड सदांच एवरी पावस जालो की प्रत्येक फावटी एवरी इयर हे प्रॉब्लेम जातात पोटहोल्स. क्वालिटी वर्क्स सोल्युशन अजून कांयच येना. पोटहोल्सची एवरी इयर पावस जालो एक तरी कॉन्क्रीट करून पडले रस्ते ताका आमकडे पयशे ना. आनी जे पोटहोल जाता म्हणटा तुका सांगलें न्ही क्वॉलिटी ऑफ वर्क जेन्ना 2 वर्सां डिफेक्ट लायबिलिटी पिरियड आसता वो 3 वर्सां आसता 1 वर्स आसता ते डिफेक्ट लायबिलिटी पिरियड जावपाक जायना. पूण जेन्ना 3 वर्सां 4 वर्सां 5 वर्सां जाता पोटहोल जातलेच न्ही वेरिंग जाताच न्ही. ताका परमनंट सोल्युशन जायना. परमनंट सोल्युशन कॉन्क्रीट रोड जाता. कित्याक लास्ट लेग जो आसा हांवें लोकांक प्रॉमीस केलो अनफॉर्च्युनेटली तो दीस मातशे 15 ऑगस्ट पासून तो लास्ट पडटलो म्हणलो. तो आतां 28 ते 30 तारखेक लास्ट तो सेगमेंट आमी उपालपाचो प्रोग्राम चालू केल्लो आसा. कित्याक आतां ज्यो गोश्टी करता त्यो सारक्यो करपाक जाय. आमकां घाई करपाक सोदना. आनी स्टेटमेंट आमी केलो बाय रिमुवींग ऑल थिंग पण खंय जाल्यार 10-15 दीस फुडें गेले कित्याक तांकां येवपाक टायम लागलो. आनी टायटनींग स्ट्रेस लेवल्स हे सगळे एवरी डेक लेवल चॅक करता. लास्ट लेग घालतली ते ह्यो सगळ्यो गोश्ट्यो 30 तारखेक पयली वा 30 तारखेक आमी लास्ट लेग जो बॅलन्स पोर्शन आसा तो उबारपाचो प्रयत्न करता. तितून भितर टॅक्निकली जे आसा ते सगळे चलतले. ब्युरो रिपोर्ट हेरल्ड TV. ऑगस्टाचे 24 वेर आणि ऑगस्टाचे 25 वेर आख्ख्या बार्देजांत आनी बिचोली तालुक्याच्या थोड्या भागांनी उदकाची पुरवण उण्या प्रमाणात जातली. म्हापसा करसवाडा जमनीच्या पोंदाक केबल घालतना मुखेल पायपाक मार बसला ताका लागून उदकाची पुरवण उण्या प्रमाणात करूंक येवजिला. प्रकाश करेकर for Herald TV. कोणसाचे फेस्त जाका लोणेचें फेस्त म्हणटात तें लोटले गांवांत समारंभलें. भावार्थी लोटलेचे इगोर्जेंत तान पुरसांव काडून शेतां मेरेन गेलीं. पाद्रीन नव्या कोणसांचेर आशिर्वाद घालो आनी ती कातरून उपरांत इगोर्जेंत हाडली आनी थंय ती भावार्थ्यांक वांटली. मोगाळ भावा भयणीनो, आयज आमच्या गांवांत बाग्योन बार्तोलोम्यो हाची परब समारंभताना आमी आमच्या गांवच्या भुंयचेर आनी जंय जंय आमची पिकावळ जाता थंय देवाचो आशिर्वाद मागता. जावं ती आमची कोणसां जावं आमची गार्डनांत फुलां जावं आंब्याची पोरसां जावं जाल्यार ह्या वेळार आमी आशिर्वाद मागुया.
आतां आमी आजमेत ह्या जमनीचेर शिवरायतल्या कणसांचेर शिवरायतल्या आनी मागीर शेवटाचें मागणें करतल्या. सर वस्तूच्या रचनारा मळबांतलो पावस आनी दव धाडून हाचो आदार घेवन धान्य फळाच्या सुपां पीक तूं आमकां सदांच फावो करताय. ह्या वर्साच्या पिकावळी खातीर आमी तुका अर्घां दिता. तुज्या उदारपणान तुवें आमकां दिल्याय. ह्या बऱ्या देण्यांनी तुज्या भावार्थाचे ओतरेक तुवें सुपळ केले. देखून तुजें बरेपण आनी काकूत आमी निरंतरी वाकाणू आनी अशें ह्या काळाची देण्या वरवीं चांचणीक देणी सोदून काडूंक ह्या संवसारांतल्या देण्यांचो आमी उपयोग करू. Story by Aditya Bidre for Herald TV. सांता क्रूज क्लब ऑफ कावेलोसी हांणी घडोवन हाडलेल्या कावेलोसी विलेजर्स UK कप इंटर विलेज फुटबॉल टुर्नामेंटांत बेतालबातींच्या पंगडान आर्ले यूथ असोसिएशनाक टाय ब्रेकर रितीन 5-3 गोल मारून हारयले. हो खेळ कावेलोसी फादर ड्रुस्टन आनी वेलिंग्टन मैदानार जालो. Nasser Arona for Herald TV. वार्का बॉयज हांणी वार्का मैदानार घडोवन हाडलेल्या वार्का कप फुटबॉल टुर्नामेंटांत पेडा बी पंगडान रेप्रवाडो पंगडाचेर 100 गोलांनी जैत जोडून फुडल्या पावंड्यार पावला. मंगळारा दीस जाल्ल्या ह्या खेळांत रेप्रवाडो पंगडाचो जेसन न्यूनेसाक मॅन ऑफ द मॅच इनाम फावो जालें.
Matthew Ronak for Herald TV. आयच्या खबरांपत्रांत इतलेंच. हेरल्ड टीव्ही खबरांपत्र आयकोलें देखून तुमकां देव बरें करूं. अदीक खबरां खातीर उपकार करून आमकां फेसबूक आनी ट्विटराचेर फॉलो करात.